As far as Bicholi constituency is concerned and under municipality area or something, sports facilities कशा आसा? पळय बिचोले कॉन्स्टिट्युएन्सींनी आमच्या गांवांनी स्पोर्ट्स फेसिलिटी खूब बरी आसा. म्हणजे एवर सिन्स हांव आमदार जाल्लें आमचें जे अडवलपाल गांव आसलो थंय स्पोर्ट्स ग्रावंड नासलो आनी त्या जागेचो खूब वर्सां इशू आसलो. आमी सॉर्ट आवट करून ते फावंडेशन करून काम ऑलमोस्ट 80% कंप्लीट जाल्लें आसा. आतां पावसा खातीर हॉल्ट जाला, सो ते आतां सोंपोवन तो आमी हँड ओवरूय करतलो. मेणकुऱ्या ऑलरेडी संजय शेट्ये झेडपी आसतना तेन्ना तांच्यांनी फुडारकार हें करून तेन्ना मेणकुऱ्या ऑलरेडी स्पोर्ट्स ग्रावंड जाल्लो आसा. पण त्या ग्रावंडाक थोडें मेंटेनन्स जाय, सो तें काम स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा कडल्यान आसा. हांव फॉलोअप करीत आसा. दोनदा टेंडर जाल्यार कोणी घेवकूय ना, सो तें जातलें. तिसरें आमच्या खरपाल गांवांत थंय देवस्थानान एक 25,000 जागा गिफ्ट डीड, म्हणजे तो प्रोसिजराक खूब टायम लागलो. ती गिफ्ट डिडाक हाका दिल्ली आसा कोणाक स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाक. हांव रिक्वेस्ट करता सरकाराक की ती स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाक हें करपाची, स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान घेवन थिंगा एक बऱ्यांतलो बरो स्पोर्ट्स हें करपाचो ग्रावंड करचो, जेच्या मुळे आमच्या गांवांतले कितलेशेच भुरगे जे खेळपाक तयार आसात, जे फुटबॉल म्हणा क्रिकेट, तांकां एक बरी जागा मेळटली. आज कशें आसा, स्पोर्ट्सान आज भुरग्यांक आमी प्रमोट करपाची खूब गरज आसा. गरज आसा 2-3 कारणां खातीर. एक, आज स्पोर्ट्सान भुरगे आमचे करियर करूं शकता. एक 20 वर्सां पयलीं अशें आसलें की स्पोर्ट्सान करियर वॉज लिमिटेड टू व्हेरी फ्यू पीपल. आज स्कोप आसा. आज सरकारान आमच्या प्रायम मिनिस्टरान नरेंद्र मोदीजी, पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी किंवा आमच्या गोंय राज्याच्या मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत अशे कितलेशेच स्कोप दिल्ले आसा. दुसरें, खेळटूकसून तांचें फिजिकलूय रावतलें, गूड फिजिक्स रावतलें. आनी तिसरें, दे वील बी अवे फ्रॉम बॅड हॅबिट्स. आतां आमच्या मुळगांवांय एक ग्रावंड आसा, तो पंचायतीन रिटेनिंग हॉल घालून खुबसो दवरला. आनी त्या ग्रावंडा खातीर आमी जो पंचायत फंडाच्या अंडर ती जी स्कीम आशिल्ली दीनदयाल स्कीम, तातूंत अंडर 3 कोटी आमी पंचायती कडेन दिला. दिवन खूब दीस जाल्ले आसा. कन्सल्टंट अपॉयंटूय केल्लो आसा आनी ताचें प्लॅनिंगूय जाल्लें आसा. सो खुबशें काम आतां त्या पंचायतीन फुडें व्हरपाक जाय. सो थंय जातलो. म्हणजे सांगपाचें म्हणजे कितें, आमच्या प्रत्येक पंचायतीन एक बरो ग्रावंड आसा. सो फॅसिलिटीज आसा. शाळाक तर एज्युकेशन डिपार्टमेंटाची व्हडली जागा आसा. जर आमकां एज्युकेशन डिपार्टमेंट हँड ओवर करता थंय एक बरो ग्रावंड करूं येता. मेन इशू जो आमचो उरता तो आमचो बिचोले म्युनिसिपालिटी. सो ह्या वर्साक जेन्ना बिचोले म्युनिसिपालिटी आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री म्हाका विश करपाक आयले, तेन्ना हांव तांकां एकूच रिक्वेस्ट केली की आमच्या बिचोले म्युनिसिपालिटीक ग्रावंड दिवचो, तांच्यांनी करचो. बिचोले म्युनिसिपालिटींचो सगळ्यांत व्हडलो इशू कितें आसा जाल्यार आमकां जागा, गव्हर्मेंटाची जागाच ना. सो थंयच्यान इशू कसो सुरू करपाचो, ती जागा आमकां एक्वायर करची पडटली. टायम लागतलो. कोणाचे तरी प्रायवेट हाच्या कडेन 1-2 जागा आमी पळयल्ले आसा एक्वायर, आनी एक्वायर करून मागीर तो ग्रावंड डेवलप करचो पडटलो. आतां कशें आसा, आमची जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा अरावंड 28,000 वोटर आसा. तितले 14 ते 14,500 वोटर गांवांत आनी उरलेले त्या 13,500 ते 14,000 वोटर शहरांत. सो इतक्या लोकां खातीर आज एक बरी फेसिलिटी ना. आज जर भुरग्यांक एक बरें क्रिकेट खेळटले जाल्यार ना. सो म्हजी सरकाराक सिन्सियर रिक्वेस्ट आसा की ह्या स्पोर्ट्स ग्रावंड एक्वायर करचे. एक टार्गेट दवरून एका वर्सान ही जागा एक्वायर करपाची, एक बरी 25-30,000 जागा एक्वायर करची आनी ती मागीर डेवलप करपाची जागा. म्हजे बाकीचे उलोवणे कमी जाती कडेन बी आसा, पण लेट्स सी कितलो प्रोग्रेस जाता तो. पण ग्रावंड बिचोले म्युनिसिपालिटी जाय हेचेर हांव ठाम हें आसा. काल मुख्यमंत्री म्हणटालो की गोंयांत 151 ग्रावंड आसा, खुबशे आयडेंटी वेकंट आसात. प्रोबेबली आसतय बाकी कडेन, म्हज्याय मतदारसंघात गांवांनी आसात, पण आय कॅन एश्युअर यू की प्रत्येक जो ग्रावंड म्हज्या गांवांनी आसा तो आमचे भुरगे खूब युटिलायज करता आनी बिचोले म्युनिसिपालिटी युटिलायज करता आसता. आज आमच्या भुरग्यांक सादी खंयची जर म्हज्या आज मतदारसंघात रणजीक खेळपाक क्रिकेटर आसा, आज तांकां ट्रेनींग घेतलो जाल्यार तांकां पेड्यां येवचें पडटा. आज कोणाक जर स्विमींग करूंक वतले जाल्यार पेड्यां येवचें पडटा. आनी कशें आसा, हे कॉमन मनशाक हें परवडना तुका रोज घेवन. टायम वेस्ट जाता आनी दीस आर बेजीक नीड, दीस आर नो मोर अ लग्जरी. सो सरकारान दिवपाक जाय हेचेर हांव ठाम विश्वासाचो आसा.